आमच्या गोंयचे नाव पुलिसांच्या वयर काडले। काट हे माझं भितरलं बा तुम्ही राहा तुम्ही थेट राहा one more बाहर नीचे ना दे बघता की लोक इतलो जमा जालो पुलिसांक एप्रिशिएट करपाक आनी खरें अशें आमी केन्ना फंक्शन पळोवना आनी पुलिसांक एप्रिशिएट इतलें केलें लोकांनी खरें म्हाका तांचे उपकार मागता तांचे खरें तांकां देव बरें करूं। सगळ्यांत पयलीं म्हणटा आमचे आख्खे पुलीस फोर्स गोंयचे स्पेशली आमचे मुर्मुगांव तालुक्याचे आनी बाकीचे इवन सगळे गोंयचे आमचो सांगेचो PI आसा वास्कोचो PI आसा आमचो मुरगांवचो PI अशे डिफरंट PI जेंच्यांनी टीम लीड केली जसो आयो आमचो मुरगांवचो PI आसलेलो शरीफ सो हांकां सगळ्यांक पयलीं आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांच्या तर्फे तशें आख्ख्या गोंयच्या लोकांच्या तर्फे तांकां सगळ्यांक हांव सल्यूट करता कित्याक खरेंच तेंच्यांनी एक ब्लायंड केस जी तेंच्यांनी ट्रेस करून आयज जी सागर फॅमिली आसा तांकां न्याय दिल्लो आसा। आयज हांव जेन्ना सागर बाबा कडेन उलयतालो तेंच्या फॅमिली कडेन उलयतालो ते फक्त इतलेंच म्हणटाले कितें आमचें जें गेलां तें गेल्यार जाता बट ते लोकांनी जो इन्सिडंट केला आपल्याक मारण केला ते लोक कशे तरी मेळोंक जाय म्हणून आनी आयज खरोच हांव वालोर दिता आमच्या गोवा पुलिसाक ज्या हिसपान तेंच्यांनी ही केस ब्लायंड केस म्हणल्यार तांकां कितेंच क्लू नासलो हांव इतलो कॉर्डिनेट करतालो आमच्या PI कडेन DYSP कडेन कित्याक बट तांकां क्लू मेळनासलो बट क्लू नासतना सुद्दां तेंच्यांनी आपले सगळे नेटवर्क आतांच म्हाका PI सांगतालो कशें तेंच्यांनी काम केल्लेलें आसा सगळ्या PIनी आमचो वैभव जावं आमचो सांग्या वयलो PI नायक जावं हेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन जी टीम तेंच्यांनी लीड केली डिफरंट डायरेक्शन आनी एक्युजांक धरलेले आसा आतांच तांकां एक्युजांक आतां हांगा पावलेले तांकां एक कस्टडीन दवरलेले आसा सो एक म्हाका दिसता एक मोठी म्हणटा ती एक ब्लायंड केस ह्या पुलिसांक सॉल्व केली आसा खरोच वालोर तांकां त्याच प्रमाणे सागर फॅमिली जेंचे हो अत्याचार जालो जेंचे कितलीशी दीस जाले तेंची फूल फॅमिली भंय वातावरण रावताली ती घरान वयपाक भियाताली आयज खरेंच तांकां म्हाका दिसता की बाबा तांकां खरेंच आनी स्पेशली आमचे बाय जे फक्त 10th स्टँडर्डाक आसा तेणेन जे आपल्या बापायक वाचोवपाक लागून स्वताचे आपले मारण करून घेतलो हात घालून मदीं रॉड आपल्याचेर घेतले अशें खरेंच चेडवाक हे वालोर आमी आमच्या तर्फे सुद्दां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक ताका रिकमेंड करतलो ताका ब्रेवरी अवॉर्ड दिवचो म्हणून म्हाजे कडसून हे हांव
CMांक सांगतलो त्याच प्रमाणे जी टीम पुलीस गोवा पुलिसान जी ही केस क्रॅकडावन केलेली आसा ते म्हाजो एक स्पेशल रिक्वेस्ट आसतलो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जो आमचो होम मिनिस्टर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंताक कित्याक ही एक ब्लायंड केस हेंच्यांनी क्रॅक केली आसा तांकां खंय तरी आमचो 19 डिसेंबर येता तेन्ना हेंकां खंय तरी एवॉर्ड दिवचो आमचे API तेजे लागून सुद्दां हांव रिकमेंड करतलो. आनी खरेंच आयज ह्या केसीच्या बाबतींत खुबशी पॉलिटिक्स जाली. खूब लोकांनी कितें कितें म्हटलें पुलिसांक ब्लेम केलें पुलीस जाग्यार ना अशें कितले अरे जेन्ना येदी व्हडली केस घेता जाल्यार PI पुलीस स्टेशनाचेर बसून रावतलो. PI हॅज टू बी ऑन द फील्ड. PIचेर कितलीशीं एलिगेशनां केली म्हाजेर कितलीशीं एलिगेशनां केली जशी कितें बाबा PI हांवें डेकोटी केलेल्या भशेन तांकां पुलिसांक सपोर्ट करचें सांडून फक्त एलिगेशनां करपाक हे भायर सरलेले. आयज तांकां एक उतर आमच्या गोवा पुलिसान दिल्लेलें आसा तोंडाचेर थापड मारलेले आसा हे लोकांच्या आनी पुलिसान प्रूव करून दाखयलेलो आसा आनी हे तांकां धरलेलें आसा. आयज ते लोक खंय गेले आयज ते एका उतरान तरी एप्रिशिएट करपाक लागून पुलिसांक तेंच्यांनी येवंक जाय आसलें या तेंच्यांनी स्टेटमेंट दिवंक जाय आसलो. आयज खंय ते लोक फक्त क्रिटिसायज करपाक सोदता. आयज खरेंच हांव शाबासकी दिता आमच्या पुलिसांक ज्या हिशपान तेंच्यांनी आयज काम केल्लेलें आसा. म्हाका दिसता म्हाका स्वताक दिसतालें की बाबा ही केस केन्नाच सॉल्व जावपाना म्हणून कित्याक जावपाना म्हणून कित्याक कितेंच प्रूफ नासलो. हांव PI सुद्दां सगळे जाण इतले टेन्शनान आसलेले ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इतले टेन्शनान आसलेलो तो डे टू डे ही केस फॉलो करतालो. आयज हे सगळ्यांचेर कित्याक आमी पयलीं अशी इन्सिडंट पयलींच जालेली ती अजून पयलीं केसीस क्रॅक जाल्लेली ना बट आयज खरेंच आमचे तिनूय PI आनी तेंचे आख्खे PSI आमचे हेड कॉन्स्टेबल आमची लेडी पुलीस जी तेंच्या बरोबर आसलेली हांकां सगळ्यांक सल्यूट आमच्या मुरगांवच्या तर्फे तशें आख्ख्या गोंयच्या लोकांक कित्याक इट वॉज इम्पॉसिबल केस जी तेंच्यांनी सॉल्व करून घेतलेली आसा आनी आमी आख्खे मुरमुगांव वी आर प्राऊड ऑफ आवर गोवा पुलीस आनी स्पेशली ऑफ मुरमुगांव पुलीस स्टेशन. खंय हांव रिप्रेझेंट करता आनी ते लोक आमच्या बरोबर आसा आनी म्हाका दिसता आयज श्याम आमचो सागर म्हाका दिसता आयज रिलॅक्स आसतलो आनी खरेंच म्हाका दिसता तुजे मनाचेर जो बोज आसलो तो मातसो खंय तरी कमी जातलो. तशीच आमची मॅडमीची हांवें हालत पळयलेली जितले तिणें त्रास काडले ती अक्षरशः जेन्ना हॉस्पिटलांत सुद्दां गेलोलो तेन्ना अक्षरशः दुकान आसलेली ती आनी तेंचे बाय जेका हांव पळयलो तेन्ना इतले ते आसले कित्याक म्हाका थंयसरले भुरगे सांगताले आमचे थंयसरले ते बिल्डिंगेचे प्रसाद सांगतालो तो सांगतालोच म्हाका काल ते पर्यंत दुसरे भुरगे जे वसीम बीन आसा थंयचे तेवूय सांगताले ते कशे थंयसर रातचे येयले तेंच्या दाराचेर येवन बेल मारले. इट वॉज अ ब्रेव थिंग म्हणजे हे एजीचेर इतलो प्रेजन्स ऑफ मायंड त्या टायमाचेर रावप चेडवाक वालोर तेच प्रमाणे आमच्या आख्खे गोंयच्या पुलिसांक वालोर कित्याक म्हाका दिसता ही केस जी तेंच्यांनी सॉल्व केली ती तांकां खबर आसतली कशी तेंच्यांनी सॉल्व केला ती आनी ते म्हाका सुद्दां खबर ना आनी ते आमकां सांगूंकय शकना. सो परत एकदा हांव आयओ आमचो शरीफ जॅकीसाक सॅल्यूट करता. त्याच प्रमाणे आमचे वास्कोचे PI आमचे वैभव नायक तशेंच आमचे सांगेचे PI नाईक बापाकूय सगळे PIसांक हांव तुमकां सॅल्यूट करता. इट इज जस्ट अ स्मॉल एप्रिसिएशनाक लागून आमी तुमचे कडेन येयलेले आसा अशें हेजे भितर कांयच ना बट आमकां खरेंच मनानसून आख्ख्या लोकांक आमच्या मुरगांवच्या लोकांक दे आर व्हेरी हॅपी कित्याक तुमी ही केस सॉर्ट आउट केली आनी खरेंच कित्याक म्हाका खबर आसा जर ही केस सॉर्ट आउट जावपाची नासली जाल्यार हेजेर व्हडले पॉलिटिक्स करपाचे सगळे लोक बट आयज तुमी दाखयले कितें बाबा बिसायड प्रेशराचेर अंडर ना येता कोणाचे विचार ना करता इतली तुमी क्रिटिसिजमां घेतली लोकांची तरी पासून यू वेर फोकस्ड बाबा आमकां ही केस क्रॅक करूंक जाय आनी त्या प्रमाणे तुमी केलेलो आसा. तेज्या लागून तुमचे सगळे पुलीस गोवा पुलिसाचो हांव हात जोडून तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा. Yes, finally hard work has paid. It was hard work and hard effort to get that clue. We have to work really hard. We were not even sleeping, especially our senior officers, SP Tikam, USP Kadam, DIG Madam, IG, DGP were sitting in this office monitoring everything. And the third day, the clue which I got, it was, I was just working, Third day what I got, that was the clue where we cracked the case. Then we formed our teams. Yeah, my colleague Vaibhav was constantly on call. I told
SP we will send him because I know him. Down tari dotlo yellow alert. And Vaibhav and his team and our team did not let us down. Then immediately PI Dityan was sent. And it was a team effort. One team was sent to Orissa, another team was sent somewhere else. There were multiple teams made and sent. And finally, the outcome. We are happy and we thank everybody. Locals cooperated. They allowed us to enter their houses, watch their CCTVs, and CCTV watching cannot be done in 10 to 15 minutes. We are sitting there for hours. We are sitting there for hours. It was uncomfortable for them also. But we requested, but Murmugaonच्या लोकांना आमचा खूप help केली. And there was that, the boost was there. Sir, Zatli our case, Zatli. That boost was there. They did not criticize us, those who helped us. There was a good criticism which they did. Sir, Zatli kitne help kara sang. And I thank everybody for the support which we have got from you all and all the people who have helped us in tracking this case. Thank you. Very happy that we are able to get on the challenge that was accepted by our DIG. पयलीं म्हटल्यार केस ब्लायंड केस आशिल्ली शरीफ साहेबान सांगला त्या भशेन एक फ्युचर आमी थंय फायंड आवट केली SP सर आमचो इतलो टॅक्निकली सावंड आसा की त्याच्या टॅक्निकल सर्वेलन्साचेर आयज आमी ही केस क्रॅक करपाक पावले आय एम व्हेरी हॅपी आनी आय एम व्हेरी थँकफूल टू माय सिनियर सुपिरियर्स की तेंच्यांनी म्हाका हो टास्क दिलो मुंबय वचपाचो आनी म्हाका टीम म्हाजी स्वताची चूज करपाक दिली तितून PSI गौतम शेटकर PSI सिद्धेश नायक वेंकट गवंडर अमर गांवकर कास्कर विशाल हांच्यांनी सारकी म्हत्वपूर्ण कामगिरी म्हणटा ती हेंच्यांनी बजयली 5-6 दीस थंयसर टायरलेसली काम करून न्हीद ना जेवण ना कांय ना जो फिडबॅक आमकां वयल्यान मॉनिटरींग जातालें साहेबा कडल्यान SP सावथा कडल्यान DIG मॅडमी कडल्यान त्याच्यामुळे आमी आयज केस क्रॅक करपाक पावले आनी सगळेचे सोय आमी अरेस्ट केले आनी तांकां हाडले फिल्मी स्टाईल चेंज जाल्लेले आहे फिल्मी स्टायल हांव पळय आमचे पुलीस ते आमचे पुलिसांनी स्किल्स आसा आय एम नॉट सपोज टू डिस्कस इट ओवर हियर बट एफर्ट्स आमचे खूब आशिल्ले आनी ते आमी पयलीं स्वादिराव आमच्या सगळे पोलीस कर्मचारी स्पेशली शरीफ बाब त्याच्या अंडर फूल टीम आमचे वैभव म्हण नितीन नाईक म्हण किंवा बाकी सगळे PSI म्हण हांकां पयलीं पूर्ण वास्को मुरगांव गोवा आणि आमच्या भारतीय जनता पार्टी तर्फे त्यांचे अभिनंदन करता देव बरें करूं म्हणटा वॉर्ड सागर नाईक म्हजो नेबर नेबरिंग वॉर्ड ज्या रितीन ज्या दिसा थंयसर थंय जालें कृत्य जालें एकदम भिवपाचें कशें आसलेलें आनी जेन्ना सगळ्यांक थंय आमी पयलें आमी पावले PI विदीन नो टायम पुलीस थंय पावले पूण तरी अशें म्हणटात की कांय तांकां क्ल्यू गावनासतना सुद्दां तेंच्यांनी क्रॅक केलेली आसा पूण जेन्ना आमी सकयल तुमी मिडिया आहलेले पळय तेन्ना उलयताले खुबशे जेन्ना एडवांटेज घेवपाक येताले आमी म्हटलें म्हाका विश्वास आसलो पूर्ण विश्वास आसलो कित्याक दोनूय PIंचे आयकलेलें दोनूय डेंजर PI आसा अशें आयकलेलें न्हू खंयच आनी ते म्हाका 100% खबर हांव बाळूक म्हणटलें क्रॅक करतलेच आनी मिडियाक सुद्दां म्हटलेलें म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या सरकाराचेर आमी आमच्या PIंचेर की हे क्रॅक करतलेच म्हणून पूण खंयचो तरी एक एडवांटेज घेवपाक लागून कोण पॉलिटिकल कितें उलयताले PI क्रिटिसायज करतले जावपाक जायना कितें जावपाक जालें तें जालें पूण क्रॅक केलें हें अभिनंदन आयज जे आमकां मालमत्ती गावलेली आसा ती चोरलेली तें इम्पॉर्टंट ना हे चोर गावले तें इम्पॉर्टंट हांव एकूच रिक्वेस्ट करता तुमचे कडेन तांकां एक 10 मिनटांक लागून लोकां कडेन सोडाच 10 मिनटां लागून ना जाल्यार तशें UP जाता UP बिहार जाता तशें एनकावंटर करून उडोवपाचें हांकां दवरपाचें ना हांकां हें पोसपाचेंच ना तुमकां रिक्वेस्ट हँगावर करून उडोवपाचें तुमकां सगळ्यांक आमच्या मुरगांवच्या आमदारान बरे एफोर्ट घातलेले आहा तुमकां हेल्प करता तेणी आयज तेणी तुमकां सत्कार केलो खरोखर एक करीत तितलें कमी तुमकां आनी तशें म्हटलां पळय आमी सगळे जाण वास्कोकार तुमच्या फाटल्यान आसतले PI पुलीस तुमी खंयचोय चला वी आर विथ यू ऑल थँक्यू ह्या गोंयांत आतां एक फाटल्या दिसांनी 4 डेगोटी जाल्ल्यो एक म्हापसा जाली पणजे जाली परत काणकोण एटेम्प जालो स्पेशली जेन्ना हांगा एक सद्या स्पेशल PI माळमुगार तेणें आमकां कॉल केल्या राबोवपाक आमचे सुपेरियर्स जे आसले DG पासून SP पर्यंत सगळे DYSP सगळ्यांनी तेन्ना आमकां तेंच्यांनी गायडन्स केलें आनी तुमच्या सगळ्यांच्या प्लेयर्सार आमी जे काम केलें एफर्ट्स केले तितून ती केस डिटेक्ट जाली एक्यूज सगळे मेळ्ळे आसा फुडलें इन्वेस्टिगेशन आनी सपोज स्पेशली तुमकां थँक म्हणटा की आमी एक ज्या दीस आमी सिनाचेर येयल्ले तेन्ना तुमी आमकां रिक्वेस्ट केल्ली की आमकां फुटेज जी आयली आनी आमी तुमकां सांगलेलें की आमकां थोडे इन्वेस्टिगेशनाक ते दिवपाक मेळना सो मिडियान आमकां त्या कामाकूय सपोर्ट केली सो आय एम थँकफूल टू यू ऑल्सो
आणि केस डिटेक्ट जाल्यार फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा त्या केसीचेर अंडर द गायडन्स ऑफ PI शरीफ. तर म्हाका दिसता हांव जो उबो आसा हो हिरोज जे आसा ताच्या मदीं उबो रावप अभिमान दिसता. म्हणजे हिरोज म्हणल्यार ते फिल्मी हिरो न्हू, हे रियल हिरो आसात आनी ताणें रियली ते काम करून ह्या केसीचे हांगासर हे केल्लेले आसा. दुसरी गजाल हांव अभिनंदन करता आमचे IG, DIG, DGP, SP, DYSP, PI, PSI, हवालदार, PC सगळे जितले आसा पळय तेची टीम वर्क जी आसली ह्या टीम वर्कान तांकां हांगासर धरून दिल्लेले आसा. खरें म्हटल्यार ही ब्लायंड केस आशिल्ली, सगळ्यांक खबर आसा ही ब्लायंड केस आशिल्ली, हाका भितर कांयच क्लू नाशिल्लो. पूण वालर ह्या सगळ्या पुलीस डिपार्टमेंटाक की तांच्यांनी कोणाकूच काय खबर ना, तांची कोड लँग्वेज आसता म्हूण ते केन्ना डिस्कस करिना, आमकांय खबर आसा. आनी एक सर तुमकां पयलींच सांगता, आमी हांगासर उबे जे आसले पळय सगळे लोक हे आमी तुमकां वेलकम करपाक आसलेले, ना की तांकां वेलकम करपाक. तुम फक्त कशें आसलेले तुमचो रिस्पेक्ट करता म्हणून आमी ओगी रावल्या, नाजाल्यार ताका हांगासरूच कितें तें दाखोवपाचें आमी. इतलेंच तुमकां सांगता. दुसरी गजाल अशी आसा की जेन्ना आमच्या आमदाराक कळ्ळें, आमदार टायम घेनासतना सगळ्यान पयलीं पावले थंयसर, तांची वासपुशी घेतली. ते डेली फॉलोअप करीत आसलेले. आमचे जशे ह्या गोंय राज्याचे CM आसात ते पासून डे टू डे फॉलोअप करीत आशिल्ले. हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता. म्हाका दिसता की असले जे लोक जे आसा पळय आनी परत पुलिसां कडेन मागता की ह्या समाजान एंटी सोल्युशन एलिमेंट जे आसा तांकां एक नेस्तनाबूत करपाक जाय. खरें म्हटल्यार हे पुलीस जे आसा मुरगांवचे जावं वास्कोचे जावं अख्ख्या गोंयचे पुलीस हे बऱ्या रितीन काम करता. आमी सदांच सर तुमच्या फाटल्यान आसतले, केन्ना उलो मारात, आमी सगळे जाण तुमच्या फाटल्यान आसतले. धन्यवाद. सुरवातेक हांव आमची गोंयची जी पुलीस फोर्स आसा तांची तोखणाय करता. म्हाका दिसता तोखणाय करप हें खूब गरजेचें आसा. आयज जें बायणां आमचें घडलें श्री सागर नायक आनी तांच्या परिवाराक वॉट दे हॅव गॉन थ्रू, म्हाका दिसता सगळ्यांच्या घरांनी एक अशी भंयाची स्थिती जाल्ली. हे चोर मेळनाशिल्ले जाल्यार मोठो प्रॉब्लेम जावपाचो. तशेंच आमचे MLA बाकी पुराय पुलीस फोर्स आसा हे डे टू डे फॉलोअप करताले की कशी ही केस सोडोवपाची. जशें सांगलें प्रसाद बाबान की ही ब्लायंड केस आशिल्ली अँड वी वर व्हेरी शॉर्ट ऑफ एनी प्रूफ्स ऑर एविडन्स. अशें करून सुद्दां आमची पुराय गोंयचे पुलीस फोर्सान म्हाका दिसता एक बरें कार्य केल्लें आसा. आनी आयज खरें आमचें गोंयचें गोंयकारपण दिसून येता. आज सगळे लोक जे जनसमुदाय जमलेलो आसा हे खरें आमचें गोंयकारपण. म्हाका ते सगळ्यांनी एकजूट रावन अशें आमचे सगळे एकमेकाक शेजारीक जे रावता तांकां तुमी हेल्प करपाचें. एक म्हाका दिसता शातूर रावप हे खूब आतां गरजेचें जाल्लें आसा. आपल्या सायडीन कोण रावता, कोण येता, कोण वता, कोण कितें करता हे गरज आसा की सगळ्यांनी एक्टिवली पार्टिसिपेट जावपाक जाय आनी एक म्हाका दिसता सगळ्यांनी एक्टिवली रिस्पॉन्ड करपाक जाय अशेंच हांव म्हजें मत आसा. थँक्यू. सगळ्या सुपेरियर्स आशिल्ले त्यांच्या अंडर आमी जितले काम केला साहेबाक खबर आसा. आमचे PI सर वैभव साहेब, आमची बाकीची टीम PSI गौतम, रोहन नागेशकर, रामचंद्र नायक, कविता रावत, बाकीची टीम जी आशिल्ली त्यांनी भरपूर काम केल्लें आसा सायडीन. आनी आमी सगळ्यांनी मेळून एफर्ट्स घालून आमकां खबर आसा कितें सांगपाक जाय डिस्कस करपाक मेळना तरी पूण आमी भरपूर हितून साहेबान तरी आमच्या खूब साहेबाची तुमी हालत पयली आसतली PI साहेबाची कशी जाला ती. PI साहेब, जितेन नायक साहेब आनी बाकीची जी टीम आशिल्ली त्यांनी सामकें म्हणल्यार ते एरियेक अशें काम करप आनी हेचेर आमकां सारकी फीडबॅक दिवन जशें आमकां एक इंस्ट्रक्शन दिवन जशें आमकां काम करून घेतलें. थँक्यू वेरी मच. वर्ड्स ना पुलिसां आनी पुलीस टिमीचो कसो तांचे हांव आभार मानूं, उपकार मानूं. हातूंत खरें हांव स्पेशली म्हणटा आमचे मुरगांवचे PI शरीफ साहेब, वैभव नायक आनी आमचो DYSP कदम आनी आमचे बाकीचे सगळे आनी आमचो आमदार जो शंकर बामोणकार ताणें म्हाका घरा येवन डेली येवन म्हाजी इन्क्वायरी करप आनी बाबड्याच्या दोळ्यांत सदांच दुकां आसता. आनी हांव म्हाका इतली लास्ट डे आतां आनी कांय चड उलोवपाक शकना. कित्याक सांग पळया तुमकां एक विक्रम म्हाका म्हणपाक लागलो पळय क्रॅक जाली कितें करता तूं आतां घरा वतना. हांवें सांगलें म्हाका आतां भंय दिसना, हांव कांय ना आजूच हांव भायर सरता. पूण खरें म्हाका तेन्ना आमचो चीफ मिनिस्टर आमचो प्रमोद सावंताची याद आयली डायलॉग कोरोना टायमाचो, भिवपाची गरज ना. तेन्ना हांव तुमकां सांगता भिवपाची गरज ना. जे म्हणसर प्रमोद सावंत CM सिटाचेर बसला आनी पोलीस कमिटी पोलीस आसा ते तुमकां भिवपाची गरज ना. तुमी अशेंच रावा.
थँक्यू व्हेरी मच. हांव आज सद्दां सगळे गोवा पुलीस डिपार्टमेंटाक थँक्यू म्हणपाक सोदता कित्याक म्हाका आनी म्हज्या फॅमिलीक खबर आसा तुमी कितले त्रास काडला दीस रात तुमी त्रास काडून हो केस क्रॅक जाला सो तुमकां खरेंच सल्यूट. सगळे पुलीस डिपार्टमेंटांतली थँक्यू म्हणटा आनी आमी पळयला की सिंगम बी पिक्चर पळयता आमी बट अवर रियल हिरोज आर अवर गोवा पुलीस रियल हिरोज. हांव स्पेशल मुरगांव राजा टुरिस्ट टॅक्सी युनियनातर्फे हांव आमच्या मुरमुगांव पुलिसांक थँक्यू म्हणपाक येयला. आयज आमकां बोट लागल्या तरी हांवें तो धंदो तसोच थंय आसोनी म्हटलें बाकीच्या भुरग्यांक तुमी सांबाळा. आमी स्पेशल हांव सगळ्याक आमी येवंक शकोंक ना. हांव स्पेशल मुद्दम हांगासर हांकां मुरमुगांव पुलीस स्टेशनाक हांव थँक्यू म्हणपाक सोदता. आनी चडांत चड गोंयचे आमचे जितले पुलीस आहा तुमकां सगळ्यांक हें काम तुमी बरें केलां सगळ्यांनी मेळ्ळा म्हणून तुमकां सगळ्यांक सॅल्यूट म्हाजे कडल्यान. देव बरें करूं. नमस्कार. आमकां सगळ्यांक खबर आसा कांय दिसा फाटीं एक सागर नायक हेज्या घराचेर बायणां दरोडी हल्लो जालो खुनी हल्ली जालो आनी येदो व्हडले हल्लो जावन आख्खें गोंय आनी मुरगांवचे लोक एक भयान दीस काडटाले आनी त्या खातीर लोक भिल्ले बाबा आमी आमच्या घरान सेफ आसा काय ना हें अशें लोकांक दिसतालें. पूण आमकां पूर्ण खात्री आसली आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर खात्री आसली आमकां पुलीस डिपार्टमेंट जे आसा हाचेर पूर्ण विश्वास आमकां आसलो. आमचो संकल्प आमोणकर जो आसा ह्या मतदारसंघाचो आमदार जो आसा तो ही केसीचे डे टू डे हें रिविजन घेतालो आनी डे टू डे केसी बद्दल विचारपूस करतालो. CM फाटल्यान लागून ताणें आयज ही केस ताणें क्रॅक केली. त्या खातीर आमी चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. ह्या पुलीस स्टेशनाचो जो PI आहा जॅकीस हाजें आमी चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळें गोंय हेंच्या हातीन सेफ आसा मुख्यमंत्र्याच्या हातान सेफ आसा हें परत एकदां आमी जाणून दाखोवन दिल्लें आसा. आनी मागता पुलिसां कडेन फकत तुमी एक क्रॅक जायसर अश्यो केसी जायसर रावूं नाका. एक तुमी एक स्टेप घेयात जेणे करून अश्यो फुडाराक खंयच्याच तरेचे केसी जावपा ना हाजी तुमी जतनाय घेवची. पेट्रोलिंग वाडोवचें जेणे करून अश्यो केसी आनी जावच्यो ना हेची काळजी घेवची. देव बरें. One team is in Odisha, yet to come.
We have meticulously worked and I'm just station ground level. PI with all the team. आणि SP, DIG, IG, सगळे लिस्टवर बसतात आणि आजचे 2-3 मॉनिटरिंग लेडी स्टाफ तशेंच हांगासर आमचे मदीं आसा काय एक मान सन्मान दिवन ताचे भारत माता की जय भारत माता की जय वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम गोवा पुलिस जिंदाबाद तशेंच आमचे मदीं आसा जितेंद्र नायक पी आमदारा लागीं ताका फेलिसिटेट करता सर सूरज